Listen to what Agricultural Minister Ravi Naik likes to say on mangoes and tree plantation. करतात आणि आम्ही मँगोचे आसा पळय आमी ताका चड हें दिलां प्रोत्साहन दिलां आंबे जावं बाकीचे जे आसा फ्रूट जे आसा पळय ताका आमी दिलां आनी आंबे जे आसा आमचे गोंयचे आंबे हे गोंयचे आंबे जे आसा आमगेले एकदम बरे आनी थोडे लोक खाता ताका शुगर पासून वाडना खुद हांव खाता म्हाका शुगर वाडना हांव दिसाचो सकाळचें खाता सकाळीं आनी दनपार जेवण जाता एक आयज खाल्यार 2 खाल्यार आयज पण म्हाका शुगर वाडना म्हणजे आंबे बरे शुगर बरे म्हणजे लोकांनी खावचे पण मला हे तुम्ही शुगर टेस्ट करचे आनी खावचे बरे आतां एकदम बरे आनी हे जे आंबे आसा आमी कितले वर्सांच आमी हे करता की आंबे माड आनी वेगवेगळे तरेची झाडां आमचे शेतकी हे खात्याचे जे आसा ते हे करता लोकांक दिता फ्री दिता आमी लोकांक आनी त्याच बरोबर फॉरेस्टूय दिता पण आमचे आमी दिता कावते बरे आमी कावते दितात बरे आमी झाडां दितात आंब्याची वेगवेगळी तरेची झाडां दितात जावं जी आमची गोंयांत जे आसा पयलींचे बेण्णां बाकीची कसली जे आसा बोरीची आनी सगळे तरेची आमी दितात पूण ताका तुमकां इतले सगळे गोंयांत झाडां दिसता सगळीं पण झाडां जी आसा पळय आमकां जाय गरज आसा आनी आमकां आंबे जे आसा आमकां सांबाळून दवरपाक आनी आंबे आमचे फुडले जे आसा जनरेशन जे उरतले भुरग्या फुडले जनरेशनाक उरतले ते भुरग्यांक खावपाक आंबे आनी तूं एक तुमी सगळ्यांत आंबे एक खायात आनी मागीर म्हाका सांगा शुगर वाडटा काय ना शुगर वाडपाना जशे काजू फेस्टिवलाक तुम्ही सांगले काजूचे इल्ले ड्रिंक घेतकूच मातशें पयलींचे काम आंबे खावपाक तशें आतां आंबे खावपाक जेवण नंतर आंबे खायात शुगर देंवतली सकाळची खायात रातचे मातशें पळयता कित्याक न्हिदले कडेन तूं चक्कर तुगे देंवची तूं थंय थंड तूं सांबाळून दनपारची खाया सकाळची खाया सर मानकुराद तेच मानकुराद आफांस आसा म्हणजे वेगवेगळे तरेचे तुमचो फेवरेट आंबो खंयचो हां तुमचो फेवरेट आंबो खंयचो आंबो हे मानकुराद हय आनी आफोन ते आतां पळय थोडे रत्नागिरीचे आसा आमचे आसा पळय वेगळे तरेचे हांगाय आसा आनी थंय हय आनी बाकीचे पळय आसा आंबे वेगळे तरेचे आसा पणस आनी हे आमी प्रयत्न केले आमच्या डिपार्टमेंटान प्रयत्न केले डायरेक्टर कितलीशीच म्हाका लाखांनी झाडां लायल्ली आसतली इतल्या वर्सां आमी गोंयांक पळयात वयते झाडां दिसता ताका लागून लोक सुद्दां मारतात कोण आंबे मारता कोण आनी कितें मारता तर पूण आमी ते चालू जाय एक माळ चड आनी लावपाक लायता आमी चड जावचे म्हणून એટલે आंब्याचे आमी हें करतात आनी आमचो गोंयचो आंबो जे आतां ट्युरिस्ट येतात तेणी खावचो ट्युरिस्टांक भायर धाडचे विमानान भायर धाडचे आंबे धाडचे आनी खंय धाडचे आंबे एकदम बरे मानकुराद पण आमच्याकडे तितले हा आंबे सर आमच्याकडे तितले एक्सपोर्ट करपाक झाडां आंबे रे आमच्याकडे तुमकां खबर आहा कित्याक सगळे झाडांचे खबर ना म्हाका खबर आहा कित्याक 5000 हेक्टर आंब्याची झाडां आसात आनी तेजें कितलें प्रोटेक्शन येता ते सिजनल जे कोणाचे रोयल्ले आसा ते मालकाकूच खबर आसता लाखांनी झाडां आसल्यार एक कोणें 2-3 झाडां मारली म्हणून आमची कमी जाता आमी वर्सां चालू लायता आमी एवरी इयर आमी दितात प्रत्येक वेळार लोक आमी फुकट आंब्याची झाडां दितात फुकट माडाची हे दिता कावते आनी वेगळीवेगळी झाडां दितात प्रत्येक वर्सा आमी झाडां दितात लाखांनी रुपया कितें घेता आमी आतां जुनाक आतां दितले टार्गेट 1 लाख सुमार आमी झाडां दितात म्हणजे आतां एक प्रत्येक वर्सा पळय इतली झाडां लागलेली आसा पूण तुका पळय ते झाडां दिसता पळय सगळ्यो झाडां पोटे करता आमी आनी लोकूय बी लोकांचे हे आसा लोकूय खुबशे लोक झाडांचे आसा पोटे करता कोणें कितें मारल्यार वचून लोक मारपाक दिना सर झाडां लायात गरमी कमी जातली आमकां झाडां जाय जमीन तापोवन दिवपाक जायना जड जमीन हे झाडां लायिल्ले आसत तर जमीन जी आसा ती सावळेपणां उरता ही झाडांचे पोंदा जमीन उरता थंड उरता सर मानकुरादचे प्रोडक्शन ओनू कमी जाला मानकुरादचे प्रोडक्शन कमी जाला ना म्हणजे कितें आसा एक वर्सा मातशी सकयल वयर जाता पावस पडलो कमी जास्त वारें ते सगळें ते प्रमाणे जाता फक्त आंबे जावं बाकीचे सगळे तरेचे आतां भितर पळयलें म्हणटकीर आंब्याचें हांव पावना भितर
तुम्ही पोहून आयले पयर कोण येतो टेस्ट केले कितली लाखांनी झाडां दिता दर असो पावसाळ्याच्या टायमार त्यातली कितली जगता कितली उरता पळय आयकय अशें कोण तरी म्हाका सांगलें की आमी माडाची झाडां येतात आनी ते हे व्हरता म्हणटा थोडे लोक येता म्हणटा आनी बारांनी व्हरून दिता आनी तेजी सोरो पिता बरें आसा म्हणलें पूण तो बारवालो पळय तेका हें दिता सोरो दिता तो फुकटचो तितलो माड घेता आनी आपल्या भाटावर रोयता आमकां कितें सरकाराचें कितें आसा आमकां झाडां जाली म्हणटा जाली ते बेब जावन न्हू की बारवाल्यान न्हू बराबर झाडां जाय पळय